थोडे दीस पयलीं मडगांव म्युनिसिपालिटीची मिटींग जाली आनी त्या मिटींगेक थोडी डिसिजनां घेतली. आतां सगळ्यान पयलीं ह्या मडगांवची म्युनिसिपालिटी मडगांवचो डिफेक्टर आमदाराचे पॅनल चलयता ताका हांव एक प्रश्न विचारपाक सोदता की बाबा इतली घाई कित्याक आनी कोणाच्या सांगण्यान इतली घाईनी तुमी डिसिजनां घेतात. तुमचो टर्म सोंपपाक 6 म्हयन्यापासून उरूना जाल्यार हें फक्त लोकांच्या दोळ्याक उदक लावपा खातीर ही डिसिजनां बी तुमी घेतल्या. कित्याक हाका लॉंग टर्म विजनूय ना. ही जी तुमी डिसिजनां घेतला ताका प्लॅनिंगूच ना आनी टॅक्निकल बेजूय ना. सगळ्यान पयलीं फी हायकाचेर येता. ताका एंटी पीपल फी हायक म्हणटा हो. कित्याक हो फी हायक म्हणटा तो अशे तरेन करून घेतला जे लोकांच्या अगेन्स्ट वचून आनी थोडे कावन्सिलर जे आसा ते हे डिसिजनाक फेवरींग नाशिल्ले तांच्याय अगेन्स्ट वचून हे डिसिजन घेतलां. आनी जेन्ना फर्स्ट टायम हे फी हायक केल्ली तेन्ना आमी तांकां व्हायट पेपर मागिल्लो आनी सांगचें म्हणून की तुमी अजून पर्यंत कितें सर्विसीस लोकांक प्रोवायड केल्या आनी फुडें कितें करतले ते. तो व्हायट पेपर अजून पर्यंत आमकां येवना. हाजोर तांकां तो दिवपाचो ना. हाजोर तांचे कडेन ताचें उतर ना. आनी आमी तो तेन्नाय कंडेम केल्लो आनी आतांय कंडेम करता. दुसरें पे पार्किंग. आतां आमी पे पार्किंग कित्याक म्हणून करपाचें तुमकां जेन्ना मडगांवचें पार्किंगूच सारकें ना, ऑर्गनायज्डूच ना. आज आमी सारके 12 ऑगस्ट 2024 म्हणजे आतां फुडल्या म्हयन्याक 1 वर्स कंप्लीट जातलें. आमी जेन्ना ऑथॉरिटीजाक रिक्वेस्ट केल्लें की सगळ्यो ऑथॉरिटीज बरोबर येवन तांच्यांनी पार्किंग आयडेंटिफाय करचें 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर आनी तें डिमार्केशन करून घेवचें मडगांवचें पार्किंगाचें. आनी थंय जे बोर्ड तुटून पडल्या ते नवे बोर्ड लावचे. हांच्यांनी बोर्ड लायले पूण डिमार्केशन अजून पर्यंत करूना. आनी जेन्ना तुमी ह्यो सर्विसीस दिवच्योच ना, जेन्ना तुमी डिमार्केशनूच करचे ना जाल्यार आमी मडगांवकारांनी तुमकां फी कित्याक म्हणून पे करप. हांव मागता लोकां कडेन की जितले पर्यंत हे सगळे सारके आयडेंटिफाय करून डिमार्केशन करना कोणेच फी पे करची न्ही. गरज ना करपाची. दिवनी पयली सर्वीस मागीर पळोवया पे करपाचें. तिसरें आसा तें हायड्रॉलिक लिफ्ट. आतां पार्किंग करता म्हणटा ताका हायड्रॉलिक लिफ्ट घालता म्हणटा, हायड्रॉलिक पार्किंग. पूण बाबा हायड्रॉलिक पार्किंग म्हणटा तें तुमी हाजेर कितें स्टडी केल्या, ताजो रिपोर्ट आसा तुमचे कडेन. आनी तें हायड्रॉलिक पार्किंग म्हणटा गोंया असल्या क्लायमेटान चलतलें ज्या जाग्याचेर ह्युमिडिटी भरपूर आसा आनी सलायनिटी भरपूर आसा. कित्याक जितलें म्हाका इन्फॉर्मेशन आसा हायड्रॉलिक पार्किंगाक घालें म्हणून जायना. ताका तुका तरेतरेची ती फ्लुइड्स यूज करची पडटा नाल्यार ती सारकी चलना. ताका मेंटेनन्स करपाक सेपरेट मनीस दवरचे पडटा. बाबा तुमी दवरतले हांचे कडेन म्युनिसिपालिटीच्यो गाडयो मेंटेन करपाक जायना. हिस्टोरीक लोहिया मैदान मेंटेन करपाक जायना आनी हे पार्किंग मेंटेन करतले. आनी तुमी जर स्टाफ घालचे ना जाल्यार फाल्यां तुमी कितें ते प्रायवेट कंपनीक चलोवपाक दितले अशें तरी हातून दिसून येता. आपल्या कोणाकूय हाडून बाबा तुमी चलया ते आमी जावपाक दिवचे ना. हायड्रॉलिक पार्किंग करता. पार्किंग आमी डेव्हलपमेंट पार्किंगाचो केलो म्हणून कसलोच प्रॉब्लेम ना पूण प्लॅनिंग करून करपाक जाय. ते हायड्रॉलिक पार्किंग म्हणटा गोंयच्या कंडिशनान चलचें ना. ते कळमेंतल्यान जाम पडटले थोड्या तेंपान आनी मागीर परत एक टेंडर जातलो नवें पार्किंग करपा खातीर. हातून भितर पयशे वता ते टॅक्स पेयराचे पयशे वता, हांचे कांय वचना. ताजे मागीर ओल्ड बस स्टँड. आतां ओल्ड बस स्टँड जेन्ना आमी ते म्हणटा डेव्हलपमेंट करतले म्हणून करचेंच. डेव्हलपमेंट म्हणटा जावपाकूच जाय. आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. पूण बाबा ते डेव्हलपमेंट करतना ताजो प्लॅनिंग कितें आसतलो. थंय आमचो हो बस स्टँड म्हणटा आंतीक बस स्टँड आनी थंयचे लोक थंयचे गाडेकार आसा जे गाडे घालून लोक आसतात थंय ते बी आंतीकूच. आमी ल्हानपणांतल्यान ते थंय आसता. म्हणजे तांकां तुमी बाबा कॉन्फिडन्सान घेतला हो प्लॅनिंग करतना काय तुमकां जाय तसो सदां भशेन प्लॅनिंग केला. तांकां तुमी थंय शिफ्ट करतले दवरतले काय दुसरे कडेन शिफ्ट करतले काय रातोरात काडून उडयतले हेय तांच्यांनी सांगपाची गरज आसा. आनी हो प्लॅनिंग करतना तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन प्लॅनिंग करपाक जाय नाजाल्यार प्लॅनिंग करपाचें ना तें. दुसरें आतां हो जो तांच्यांनी प्लॅनिंग करतले ते तो बाबा हो मास्टर प्लॅन पयर आमकां पळय दाखयल्लो तातूंत भितर आसा. कित्याक सद्या अशें कन्फ्युजन जालां हांचे भितर कांयच सिंक्रोनायझेशन ना. मदींच म्हणटा मास्टर प्लॅन हाडटली म्युनिसिपालिटी सांगता आमकां प्रेझेंटेशन दिता. ताच्या थोड्याच दिसांनी मागीर सीएम म्हणटा की मडगांव स्मार्ट सिटी करपाक पळयता म्हणून. करा तुमी जाय तें प्रॉब्लेम ना पूण सारकें करात. गडबडीन करूं नाका. सिंक्रोनायज करात. बरें लॉंग टर्म विजन दवरात आनी करात. तातूंत बाबा हे बस स्टँडाचो उल्लेख आसा काय करपाक जाय म्हणून आतां करपाचो इलेक्शना लागीं येता म्हणून आनी मागीर सगळे परत करून पयशे वेस्ट करपाचे. ताज्या मागीर येता म्हणटा ते
तांच्यांनी सांगला की म्युन्सिपाल्टीची बिल्डिंग ते रिनोव्हेशन करपाक सोदता म्हणून. आता बाबा म्युन्सिपाल्टीची बिल्डिंग जेन्ना तुम्ही रिनोव्हेशनाचे उलयता ताजो बाबा प्लॅन तुमचो कसो करपाचो तो रेडी आसा, जाल्यार तो प्लॅन जेन्ना करतले तेन्ना लोकांकूय भितर मातशें कॉन्फिडन्सान घेवन करचें. कित्याक म्युन्सिपाल्टी बिल्डिंग म्हणटी आमची आंतीक बिल्डिंग ती, आनी ताजो प्लॅनिंग सारको जावपाक जाय, गडबडीन ताजो प्लॅनिंग जावपाक जायना. ते प्लॅनिंग करतना सामकी फुडली 50-100 वर्सां तकलेन दवरून करपाक जाय. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता आनी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरा कडेन मागता की तांच्यांनी हातून लक्ष घालचें. जी ही गडबडीन डिसिजनां घेतल्या, जाका प्लॅनिंग ना, जी इलेक्शनां लागीं पावता म्हणून ही डिसिजनां घेतल्या, ही हातून दिसून येता. कित्याक हाका कसलोच टॅक्निकल बेज ना आनी हाका कसलें प्लॅनिंगूय बी ना. ती सगळ्यात पयलीं तुमी जी डिसिजनां घेतल्या जी तुमचे कडेन येतली तेन्ना तुमी ते आडावची. दुसरें, तांकां जर करपाक जाय सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग करून तांच्यांनी हें करचें. आनी तिसरें म्हणटा तें हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की मडगांव परत एकदां सीएमाक रिक्वेस्ट करता की मडगांव आमकां हें सगळें जालेंच, सगळ्यात पयलीं म्हणटा तो आमकां रेस्क्यू प्लॅन जाय. हें सगळें मागीर करपा जाता. कित्याक मडगांव सध्या बिल्डिंग्यो पडत आसा, गव्हर्नमेंट बिल्डिंग्यो सेफ ना, सिवरेजी व्हांवता, गटरां ओपन जाल्यार सगळीं व्हांवता, भरपूर प्रॉब्लेम आसा. म्हणटकीर आनी आमचो आमदार सध्या इव्हेंट करपाक बिजी आसा. म्हण ताका सांगून अर्थ ना. हांवें पयलीं सांगलां आमी तांचेर उदक सोडून दिलां. हांव सीएमा कडेन परत एकदां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी मडगांवकारां खातीर आमकां एक रेस्क्यू प्लॅन दिवचो आनी ह्या प्रॉब्लेमांतल्यान पयलीं मडगांवकारांक भायर काडचें.